आयज आमच्या गोंयकारांक एक स्वाभिमानीचो दीस, कारण की जो इशू आमी घेवन फुडें सरिल्ले डॉमिसायल युनिवर्सिटीन 82 पोस्टाक, तो आमकां खंय तरी गोंयकारांक न्याय मेळ्ळो आसा आनी काल तेंच्यांनी ती एडवर्टिजमेंट विथड्रॉ केल्ली आसा. सो हाका लागून हांव मागतां, हें देव बरें करूंक सोदतां आमचे दर एक युवकांचे, गोंयकार यूथ जेंच्यांनी आमकां सपोर्ट केलो आनी जे आमच्या फाटींबा रावले, लेट इट बी बाय मेसेज, वॉट्सएप करूं जाल्यार फेसबुकार, सोशल मिडियार. आनी मेन आमी थँक्यू म्हणूंक सोदता आमचे डेप्युटी CM विजय सरदेसाय, जे आमचे फाटींबो रावले लायक रॉक स्ट्रॉंग, की बाबा आमकां कशें धालूंक दिवना आनी आमचे फाटींबो इतलो सपोर्ट दिलो की आमकां खंयच भंय दिसोना. तशेंच आय वूड थँक CM प्रमोद सावंत, तशेंच आमचे हे गवर्नर, तशेंच आमचे रजिस्ट्रार रेड्डी, तेंचेय देव बरें करूं म्हणटा, कारण की हो इशू इतलो स्ट्रॉंग आसलो आनी असो न्याय मेळ्ळो आमकां की बाबा हो दीस सदांच आमकां याद उरतलो आनी वील बी द वी आर द मोस्ट हॅपियस्ट पीपल रायट नाव, कित्याक गोंयकारांक आमच्या खंय तरी न्याय मेळ्ळो आसा. तशेंच आमी मागता की बाबा ह्या इशू खातीर जितलेय स्टुडंट्स आसले एन्ड दॅट अप्लायड फॉर दीस पोस्ट, तेंच्यांनी 1000 रुपये फी पे केल्ली, ती बाबा खंय तरी हांची रिफंड जावची, सो दॅट नो इट इज घामा कश्टाचे पयशे ते ऑफ दीस पीपल हू हॅव अप्लायड, आमचे गोंयकार भाव आनी भयणीयो ते. सो ह्यो पयशे रिफंड करचे अशें आमी एक मागणी घालपाची आतां टू द रजिस्ट्रार, किंवां बेगीन तेंचे पयशे मेळचे. जी आसा गोंयकार पण हेजी आयज विक्ट्री जाल्ली आसा. सो आमी आमचो प्रेजिडेंट आसा श्री विजय सरदेसाय, आमी ताका थँक्यू म्हणपाक सोदता. दुसरें म्हटल्यार युनिवर्सिटी इज अ टॅम्पल ऑफ लर्नींग, सो वी वील नॉट अलाव एनी डायल्युजन ऑफ डॉमिसायल एन्ड कोंकणी. कोंकणी एन्ड डॉमिसायल म्हणटा ती कंपलसरी आसपाकूच जाय. आतां यूथ काँग्रेस जे आसा तेंच्यांनी आमचेर जो एक असो आरोप घातलेलो, सो तेंकां एक न्हू ते लोकांनी पयल्लें आसा, सो तेंकां आनी आनी आमकां कांय सांगपाची गरज ना, तेंकां सगळें कितें आसा तें कळ्ळें. आनी आमची पार्टी जी आसा एक स्टुडंट मुवमेंट पार्टी, सो आमचो जो पार्टी प्रेजिडेंट आसा श्री विजय सरदेसाय, आमचो जयेश सर, आमचो पार्टी यूथ फॉरवर्डाचो प्रेजिडेंट राज मलीक, दुर्गादास कामत, हे सगळे स्टुडंट मुवमेंटांसान वयर सरलेले आसा. सो लाल केरकर, तूं मॉनिटर दुसरे कसले हांगा जॉब जा जेजे डॉमिसायल एप्लिकेबल ना, ते पर्सनली मॉनिटर करतले एन्ड एनीथींग कम्स टुवर्ड्स अज रिगार्डींग डॉमिसायल इशू इन गोवा आनी आमचे गव्हर्मेंट जॉब्स, वी वील टेक इट फॉरवर्ड. आनी दर एक भुरगो खंयचोय कोणा कडेन इशूज आसा की बाबा गोंयकारां कडेन अन्याय जाल्लो आसा, थंय आमची गोवा यूथ फॉरवर्ड सदांच आसतली आनी सदांच तेंकां फाटींबो दितले. हय, तेय घेतले आमी. ना, तो इशू आतां तुमीच सांगला पळय ट्रान्सपोर्टाचो, तो आतां आमी पळयता, वील लूक इन टू द मॅटर एन्ड वील गेट बॅक टू इट.